विराजचारी हे व्यासपीठार लॅब त्यांचं पक्षप्रवेश करतो. अरे उलटे कसे व्हायचे मध्ये घेऊन ग्लेझर शॉल फ्रँकी. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार, हमारा परिवार मोदी का परिवार, हमारा परिवार मोदी का परिवार. वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय. यस, थँक्यू. गोवा राज्याचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष तसेच राज्यसभेचे खासदार आमचे ज्येष्ठ बाब सदानंद शेठ नगवडे, आमचे आलदोना मतदारसंघाचे माजी आमदार आमचे मित्र बाबलाईन टिकलो, बाब फ्रँकी, तसेच आज प्रवेश केले आमचे मित्र मंडळी बाब गोविंद, तसंच अमर, उद्देश, विराज, शेखर हांगा जमिल्ले सगळे तिन्ही वाठारांतले आयिल्ले म्हजे भाव भयणी तशेंच पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया. आज एखादी हो दीस 4 दीस पयलीं 5 दीस पयलीं जावंक जाय आशिल्लें आनी खूब जाणांची संमत आशिल्ली. आलदोना मतदारसंघात मिटींग घेतकच एक तकलेन गेलें की लास्ट टायम जेन्ना भाऊचें इलेक्शन जाल्लें तेन्ना आलदोना मतदारसंघात खंय तरी मातसो फाटीं पडिल्लो. देश फुडें वता आसतना 10 वर्सां जालीं नरेंद्र मोदीची आनी ते भाशा उलयतात विकसीत भारताची. लास्ट 10 वर्सां हांव अपक्ष जरी आशिल्लो जाल्यार परवरी मतदारसंघात आमी एकूच निर्णय घेतिल्लो की देश सारक्या मनशाच्या हातांत सुरक्षीत उरचो आनी ते जाल्यार उरतात नरेंद्र मोदीजी. आनी ताच्या खातीर सातत्यान लास्ट 2 टर्म मेरेन आमी अपक्ष आशिल्ले. आमी बार्देस तालुक्यांत परवरी मतदारसंघात मॅक्झिमम लीड तेन्ना भारतीय जनता पार्टीक आनी भाऊ दिली. आज प्रवेश करतकच एक म्हणल्यार वारे अब की बार 400 पार आनी फिर एक बार मोदी सरकार हो नारो चल्लो आनी एक क्लियर आसा की सेंटराक मोदीजी येता. तांचे प्रेम गोंया खातीर दिश्टी पडले कारण पयर ते आयले आनी काल अमित शहाजी आयले. देशाचे मेन 2 प्रधानमंत्री आनी गृहमंत्री 2 सिटां खातीर फक्त 15 लाख पॉप्युलेशनाक एड्रेस करपाक येता तेन्ना आमकांय कळपाक जाय की ते सिरियसली कशें पळयतात ते. आतां आमच्या हातूंत कशें आसा, गोविंद एक पार्टीन आशिल्लो, आज शिवसेना आशिल्लो, ताणें आपले फाटीं हें केलें, ताका दिश्टी पडलें की
फुडें आपले फुडार आपल्या लोकांचे फुडार जबाबदारी कितें बरें जाय. अमर जावं, उद्देश जावं, शेखर जावं, विराज जावं, खंय ना खंय पार्टीन तांणी पयलीं काम केलां. पूण फाटल्या इलेक्शनात खंय टीएमसी नाजाल्यार काँग्रेस काही कारणां खातीर मातशे वेगळे तरेन वाटे धरल्यो. हातूंत जालें अशें की आमी कार्यकर्ते म्हणून जे काम करतात, आमी वेगळे वेगळे दिशेन मातशे एकदा दिशाभूल जातात आनी शेवटी काम तिसऱ्याचेच जाता. आमी खंय उरतात. लास्ट 2 वर्सां जालीं सरकार जावन तुमचो आमदार कितलीशीच भाशणां उलयता, डेव्हलपमेंट उलयता, सगळें उलयता. पूण आज जेन्ना इलेक्शन सेंटराचें येता तेन्ना इम्पॉर्टंट आसा की आमचें अस्तित्व, आमची वळख कशी फुडें जाय काय म्हणून. तुमचे गोविंदा कडेन जेन्ना उलयलो, गोविंदाचें मन स्पश्ट आशिल्लें, क्लियर आशिल्लें. अमराचें आशिल्लें, थोडे कन्फ्युजन भुरगे भितर आशिल्ले तें सोडयलें. आनी उद्देश, शेखर, विराज तांचे कडेन बसतकर, रॉकी कडेन बसतकर तांचे थोडे विचार आशिल्ले ते उलोवन ते सोंपयले. राजकारणान आमी आयल्याच लोकांक उदरगती पावला, लोकांक फुडें काडपाक, युवाक एक फुडें फ्युचर दिवपाक, महिलांक एक बरें स्थान दिवपाक, आनी ते करतले थोडो टायमूय जाय. अशें खंयच जायना की आज मागलें आनी फाल्यां जालें अशें जायना. थोडो वेळ लागता खरो, पूण करून दिवपाची जबाबदारी केन्ना घेता तेन्ना 100% करतले. आल्दोना मतदारसंघात 2015-2016 आमी जेन्ना थंय आमच्या लोकां कडेन संपर्काक सुरवात केली तेन्नाच्यान आज 7 वर्सां जालीं. जे लोक आमच्या संपर्कांत रावता नाशिल्ले तांकां खंयच कमी जावंक ना. जे लोक आमच्या कडेन आयले, आपली कामां करून घेतले, मॅक्झिमम तांची कामांय करून दिली. एकूच तातूंत ती उदरगत तांची खंयतरी जावंक न्ही. आनी आज खरेंच बरें दिसलें की गोविंद ताची पूर्ण टीम, अमर ताची पूर्ण टीम, शेखर, उद्देश, विराज आनी रॉकीची पूर्ण टीम, बस्तोडा, नाशनाळा तशेंच ओंपुर्बा ह्या वाठारांतले तुमी सगळे तांचे बरोबर आज जे आयल्या, एक हातूंतल्यान दृश्टी घेवन आयिल्ली आसा की देशाक कितें बरें, आमकां कितें बरें, आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक कितें बरें, हें कळप खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमी म्हणटा आमकां राजकारण लागना, राजकारणी करपी वेगळे, तशें नासता. कार्यकर्ते करता म्हणून राजकारणी इलेक्ट जावतात आनी जो इलेक्ट करून हाडटा ताचें काम आसता तुमचें काम करून घेवप. तें काम करता आसतना आमी देशाचें हित चिंतपाक जाय. एक फावटी जशें ग्लेनान म्हणलें, एक सायडीक भारतीय जनता पार्टी आनी दुसरे सायडीक इंडिया अलायन्स. पूण जे लास्ट 2022 कोण काँग्रेसीक रावले, कोण टीएमसीक रावले, कोण आम आदमी गेले, ते थोडे जाण हांगा आसतले आज. ते वेगळे वेगळे विचाराचे लोक आज एक कडेन आयले. तांचे कडेन आज लिडर ना. काल उद्धव भाशणात म्हणलें कॅप्टनूच ना. कॅप्टन ना जाल्यार टीम कशी चलता. क्रिकेट तुम्ही खेळपटू आसात, क्रिकेट खेळटा आसतना कॅप्टन कशें जाता. आनी कॅप्टन सामको नासलो, पांड्या सारकेलो जाल्यार कितें जाता. मुंबय इंडियन्स आमची आवडटी टीम का फार पडली. तशेंच आमी मातशें तातूंत शिकवण घेवन आमी खंय चुकल्या फाटल्यान जाल्यार जबाबदारी आमी घेतात. पूण फुडें वता आसतना एक फावटी समज गेले, ती मूठ आसता ती 100 लाखाची ओपन केली जाल्यार फायदो कोणी घेता. ती मूठ धरून तुमी रावले जाल्यार सगळीं बोटां जरी एक नासली बरोबर दवरपाची गरज आसा. आनी आजूय तुमकां परत म्हजे उत्तर दिता की खंबीरपणे आज समज तुमी आमचेर विश्वास दवरला, त्याच विश्वासान तुमकां बरोबर बऱ्या वायटाक तुमचे कडेन पावून तुमची कितें कामां आसा ती करून मॅक्सिमम प्रयत्न आमचो आसतलो हें उतर तुमकां हांगा दिवंक शकता. आनी सगळ्यांचो हें आयलो की सांजचें करया म्हणून. आज कॅम्पेनिंगाचो लास्ट डे, फाल्यां 5 सोंपता. म्हणून आमी मागीर हाका रिक्वेस्ट केलो की दनपारां करात, कित्याक आतां 4:30 ती कॅम्पेन सुरू जातली. ती केन्ना सोंपता ती आमकां कळची ना. कित्याक आज लास्ट डे 5 मागीर करपाक, फाल्यां 5 पर्यंत कॅम्पेन काबार. ह्या दनपारच्या टायमार तुमी थोड्यांनी हाफ डे मारलो, इल्ल्यानी हें केल्यार तुमी आयले. हेच मोग जो आसा तातूंत आमची युनिटी. आनी हीच युनिटी समज दवरली जाल्यार आल्दोना मतदारसंघ परत घडसाण हाडपाक खंय वेळ लागचो ना. अध्यक्ष आयलो तो आयलो, उत्तर दिल्लें 3:30 आनी मागीर हांगा येना पण म्हणटालो आपण अजून जेवणार रे, म्हणजे जेवण येवपाचो मरे. ना ना हे पयलें ना सोंपयता, मागीर जेवपाचें मागीर पळया. तो एक्चुअली डायबेटीक, ताणें एक्चुअली जेवण आपल्याक पयलें करपाचें. पूण मनशाचें काम करपाची वृत्ती आसता पळय देशा खातीर आनी आपली जबाबदारीन काम करप, हें उदाहरण म्हणल्यार आमचे अध्यक्ष. आनी ताजें उदाहरण जेन्ना आमकां मेळटा आमकांय तितली स्फूर्ती मेळटा पार्टी खातीर, आमच्या राज्या खातीर काम करपाक, आमच्या मतदारसंघा खातीर काम करपाक. तातूंत ऑटोमॅटिकली खुबश्यो गजाली जातल्यो बी. 7 मेक 2 दीस उरल्या. तुमचे कडेन फक्त उलोवप मारपी की आज संघटीत रावन आल्दोना मतदारसंघात आमी लीड कशें काडूंक शकता
जाल्यार तुमी करून घेतले जाल्यार 500 मतांची लीड आसली पूण लीड आसपाक जाय तातूंतल्यान सगळ्यांक दिश्टी पडपाक जाय आमचे खंय जाल्यार खंय बस्तोड्या पोंपुर्बा नाशतोळा आपलें योगदान जालें आमी काम केलें 2 दीस खूब पुरो सगळें चेंज करपाक सुभाषाक कार्यकर्ते म्हणजे असे असतात सरपंच जरी जालो हांवें आतां थंय बसलो कळलो आपूण उक्तीन बसलो ते काय कोळा करनासतना पूण हे हातूंतल्यान खुबशीं कामां अशीं जातात की ऑटोमॅटिकली आमचे उदरगतीची पावलां आमी काडपाक शकतात सो आज गोविंद गोवेकर ताजी पूर्ण टीम अमर ताजे आमचे सगळे पोंपुर्बेचे मित्र मंडळी तसेच बस्तोडेचे उद्देश विराज शेखर तांची पूर्ण मंडळी भारतीय जनता पार्टी तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता हाज्या फुडें पिनी मारपी असतात पळय वाड्यार ते स्वता कांयच करना ताचें कामच आसता पिनी मारपाचें पूण पिनी मारून न घेवप आनी आपलें काम करून काडप हें आमचें कर्तव्य आसतलें काम आसतलें हाज्या फुडें हांवूय आसा ग्लॅनी आसा जे कितें कामां आसा तुमची ती करपाक कटिबद्ध आसात तशेंच आमचे अध्यक्ष जाल्यार आमचे मुख्यमंत्री जे आज कॅबिनेटाक आसात ते आसतले आशिल्ले जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडल्यान नाल्यार अध्यक्षा कडल्यान ती कामां करून घेवपाक आमी एक समविचार करप एखादी कामां करपाक कितें जाय कितें ना हे जे बसले आज व्यासपीठार तांच्या मार्फत आमचे कडेन हाडली जाल्यार आमचो मॅक्सिमम प्रयत्न आसतलो ही कामां करून दिवपाक जातूंतल्यान तुमकांय दिसतलें की चेंजीस जावंक लागले आनी हे करता आसतना आज विकसीत भारताची जी भाशा उलयता तातूंत ते 4 खांब्याचेर आमी उलयतात एक महिला शक्ती युवा शक्ती किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण हातूंतल्यान जे माध्यमांतल्यान आमी देश फुडें व्हरता प्रधानमंत्री देश फुडें व्हरता आमी ताका घटसाण हाडटलेच उत्तर गोंयांत श्रीपाद भाऊ जिखतलोच कोणाक दुबाव आसा दुबाव आसा तशेंच नरेंद्र मोदीजी सेंट्रलाक जिखतलोच कोणाक दुबाव आसा आज समज आमी घटसाण दिली ती घटसाणेन आमकां बरोबर काम करपाक तेच मोटिवेशन मेळटलें तें प्रोत्साहन मेळटलें पूण सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता तुमकां अभिनंदन करता की आज तुमी भारतीय जनता पार्टीच्या फॅमिलीत प्रवेश केलो म्हणून अध्यक्षान मुद्दम ताजो टायम काडटना आगशेच्यान हांगा आपयलो कित्याक फक्त प्रवेश करपाचें तो परत सावता वचपाचो आसा पूण म्हणल्यार तूं यो हांगा कंप्लीट करून मागीर वच म्हणून आयच्या दिसाक एक बरो दीस जरी टायम कमी उरला टायमींग सारकें आसा टायम आनी टायमींग 2 वेगळ्यो गोश्टी टायम सारको आसा आनी टायमींगूय सारकें आसा 2 दीस मातशें आमी समज आपल्या जबाबदारीन काम केलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक आल्दोना मतदारसंघात तिनूय पंचायतीन समज बऱ्यो लीड मेळ्ळ्यो जाल्यार आल्दोना मतदारसंघात 100% लीड मेळटली ज्याची पावती तुमच्या कडल्यान मेळ्ळी जाल्यार फुडलें काम करपाक सगळ्यांक प्रोत्साहितूय करतले कामांय जातली हे विचार करता आसतना तुमी सगळे समर्थक आसा ह्या विचारा विशयी आशा बाळगिता आयच्या दिसाक सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा दिता आनी मागीर दोन तुमकां सोंपयता देव बरें करूं जय हिंद जय भारत प्रमुख काय कार्यकर्त्यांचो पक्ष प्रवेश या कार्यक्रमात हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित ज्यांच्यानी आतांच आमकां मार्गदर्शन केलें ते गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री आनी परवडचे आमदार वरगांव खंवटे आदले आमदार हळदणचे आनी पार्टीचे उपाध्यक्ष ग्लॅन तिकलो व्यासपीठाचेर उपस्थित आमचे फ्रँकी कारवालो सरपंच बसोचे सुभाष मोरजकर ज्यांच्या नेतृत्वाचेर हो पक्ष प्रवेश जाता ते आमचे अमर हडफडकर आमचे दुसरे नासोडचे पंच आणि लास्ट टाइम निवडणूक लढयले गोविंदबाब गोवेकर बसरोडचे उच्चेचारी शेखर चारी विराज उपस्थित पत्रकार समोर बशिल्ले सूरज बोरकार आणि तुम्ही सगळे पोंबुर्फा बस्तोडा आणि नासोडा या तिनूय पंचायत क्षेत्रातले कार्यकर्ते जे आज 3 जे वेगवेगळे लिडरांनी पक्ष प्रवेश केलो त्यांच्या बरोबर तुम्ही समर्थन दिवपाक आयले आनी तुमचो पक्ष प्रवेश आता जावपाचो आसा ते तुमी सगळे जाण सगळ्यात पयलीं हांव रोहनबाब खोटेचें अभिनंदन करता कारण ताणें इनिशिएटीव घेतली आमच्या ग्लॅनबाब तिकलोचेर डिस्कशन करून आज परत एकदा तुम्ही सगळ्यांक भारतीय जनता पार्टीन हाडले तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता भारतीय जनता पार्टीच्या परिवारान तुमकां तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता जशें आतांच रोहनान सांगलें की निवडणुकीक फक्त 3 दीस उरले म्हणजे फाल्यां शेवटचो प्रचाराचो दीस म्हणजे 5 फाल्यां प्रचार सोंपतलो आनी 7 तारखेर निवडणूक जातली
काल आमचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी येऊन गेले आणि फाटल्या आठवड्यात आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी येऊन गेले आणि त्यांनी दाखवून दिले की भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही सीट जे असतात ह्या तितलेच इम्पॉर्टंट असतात. गोंय जरी धाकटें राज्य असल्याचं जाल्यार नरेंद्र मोदीजींनी स्वता आपल्या भाशणात सांगलें खासदारांचो जर विचार केलो आसत जाल्यार आपण उत्तर प्रदेशाक जास्त वेळ दिवं जाय. पण आमी पळयता आसतना पळयतात की वेगळी स्टेट आसा आनी ज्या स्टेटीचेर आपल्याक खूब आदर आसा आनी ज्या स्टेटी भितर आपल्याक आपलेपण आसा आनी म्हणून एक सुद्दां सिटाक लागून हांगा आयलो आसात. आनी काल आमचे होम मिनिस्टर उत्तर गोंयाक लागून आयले आनी तातूंतल्यान दिसून येता की ज्या तरेचो प्रेम तांकां गोंया संदर्भात आसा. कारण आज जे ते पंतप्रधान जाले तातूंतल्यान बहुतेक कारण तेंच्या लिडरशिपीची हें जें आसा डिक्लेरेशन हें गोंया भितर जालें आनी त्या वेळचे आमचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर तांच्यांनी नॅशनल एक्टिविटीज गोंयांत जाली आनी तें नांव डिक्लेअर केलें आनी म्हणून तांकां ह्या गोंयाच्या संदर्भात खूब आपुलकी आसा. आनी म्हणून तांच्यांनी सांगलें की बरेचशे गोश्टी आपण गोंयांक दिले आनी येणाऱ्या वर्सांनी आपण दितलो. आनी म्हणून हे सगळे करता आसतना तुमी देशभर जे वातावरण पळयतात गोंयांत आमी वातावरण पळयतात. दोनूय सीट आमचे आसा उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हे दोनूय सीट मोठ्या मताधिक्यान तुमी तांचे तातूंत दुबावना. उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक आमची पल्लवी श्रीनिवास धेंपो हे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले हातूंत दुबावना. पण हें करता आसतना कारण आमी जर उत्तर गोंयचो विचार केलो उत्तर गोंयच्या 20 मतदारसंघांतल्या कदाचित आमकां हळदोणा मतदारसंघात जर कमी मतदान जालें किंवा लीड कमी मेळ्ळी जाल्यार आमकां दिसलें की हळदोणान आमकां कित्याक कमी पडटालें म्हणून. आनी म्हणून सगळ्यांचे दोनाचें म्हणणें आशिल्लें की आमी आमचे कांय जे लोक आसात तेन्ना आमच्या पार्टी बरोबर काम केल्ले आसात जे आमचे वेलविशर आसात कदाचित एखादी खंय तरी चूक जाली आसत पार्टी कडल्यानूय जाली आसत आनी म्हणून आमचे कडेन दुरावले जे आसात तांकां परत एकदा पार्टीच्या ह्या परिवारान हाडपाक जाय. आनी म्हणून हो लास्ट मिनीट कार्यक्रम जो आसा पक्ष प्रवेशवास आमी केल्लो आसा. त्यामुळे निवडणुकीक अजून 2-3 दीस आसा आनी त्यामुळे फायनली जे तुमी सगळ्यांनी जर साथ दिली सगळ्यांनी जर आपापल्या पद्दतीन काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी बऱ्या तरेचे लीड ज्या तरेन सगळ्या मतदारसंघा भितर आमी करतात तशें लीड हळदोणा मतदारसंघा भितर मेळपाक कांयच हरकत ना. कारण तुमकां बरोबर ह्यो शेजारी मतदारसंघ ह्या सायडींतल्यान तुमकां म्हापसाय लागता आनी त्यामुळे सगळ्या बार्देस तालुक्या भितर सगळ्या तालुक्यात बार्देसांतल्या 7 मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक आमकां लीड दिवपाची आसा. आनी ताका लागून सगळे आमदार सगळे पार्टीचे पदाधिकारी पार्टीचे प्रमुख हे सगळे करून आपली निवडणूक आसा काय कितें म्हणजे प्रत्येकान डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचे आमी पळयतात परवरी संबंध प्रत्येक घराघरांत रोहन लोके वचून फिरून आयले. आमचे कडल्यान लोक तितलो हळदोण्याक फिरताले. रोहन सकाळी आज पाडावली आशिल्लो लाडोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी त्यामुळे आपलें काम करपाचें आज त्या हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या जे प्रमुख आमी तिनूय जे आमचे हांगा आज तांचो प्रवेश जालो आनी तांचो प्रवेशाच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसात तांचे कडेन 2-3 जाणी वचूनय आयले. आनी हे सगळें करता आसतना आज जर आमी देशभर पळयलें आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना. कारण गेले 10 वर्सां ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजीचें सरकार केंद्राक आयलें आनी हे तरेचें परिवर्तन आमी सबंद देशभर पळयतात तें परिवर्तन आमकां परत एकदां फुडें वचपाचें आसा. विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें वचपाचें आसा आनी आमच्या विरोधी जे इंडिया अलायन्स जे आसात तांचे कडेन विजन ना आनी ज्या नेत्यां कडेन विजन ना तांचे बरोबर काय देश कसो फुडें वचूं जाय हें खबर ना. तांकां खबर ना की तांचो प्रधानमंत्री कोण जातलो हो खबर ना. आनी त्यामुळे सगळे जण एकत्र येवन वेगवेगळे स्थानीक रिजनल पार्टीज मुंबयच्या शिवसेनेचो अध्यक्ष उद्धव ठाकरे आसत किंवा समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश आसत किंवा स्टॅलिन जो आमचो आमिल्लो आसत तामिळनाडूचो आसत असे वेगवेगळे एकत्र येवन जे केल्ले आसात. त्यामुळे आनी अरविंद केजरीवाल जो भितर आसा तो थंयच्यान आसत. हे सगळे जाण एकत्र येवन ज्या पार्टीक विजन ना अशा पद्दतीच्या पार्टी बरोबर रावप तरी कितें असो प्रश्न सबंद देशभर लोकांक पडपाक लागिल्लो आसा. आनी म्हणून मोठ्या प्रमाणात देशभरा भितर भारतीय जनता पार्टी भितर लोक येत आसात. कारण तांच्यांनी नरेंद्र मोदीजीचो न स्वार्थी न स्वार्थ स्वताचो दवरता ज्या तरेन त्या देशाक तांच्यांनी फुडें व्हरपाचें काम केलें 24/7 काम करप आनी 365 days. काल आमचे होम मिनिस्टर म्हणटाले की गेल्या 10 वर्सांत ताणें एक सुद्दां सुटी घेवना. म्हणजे एखादें वॅकेशन म्हणजे एखादो उत्सव सेलिब्रेट करपाक आसत किंवा एखादो आजारी पडलो म्हण आसत कारण ताणें केवळ पळयलें तें काम काम आनी काम. म्हणजे फॉरेनाक जरी वचून भायल्यान जरी आयलो आसत जाल्यार इमिजिएटली हांगा मिटिंग्स करप आनी म्हजो देश फुडें कसो वयतलो देश जगात नंबर 1 कसो जातलो हे एकमेव विजन तांच्यांनी तांच्या दोळ्या समोर आसा. आनी म्हणून आमकां एक जगा भितर
रिस्पेक्ट तांच्यांनी मेळून दिल्लो आसा आनी हें करता आसतना भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक एक वेकेशन म्हणजे एखादो उत्सव सेलिब्रेट करपाक आसत किंवा एखादो आजारी पडलो म्हणून आसत कारण त्याने केवळ पळयलें तें काम काम आनी काम म्हणजे फॉरेनान जरी वचून भायल्यान जरी आयलो आसत जाल्यार इमिजिएटली हांगा मिटिंग्स करप आनी म्हजो देश फुडें कसो वयतलो देश जगात नंबर 1 कसो जातलो हें एकमेव विजन तांच्यांनी तेंच्या दोळ्या समोर आसा आनी म्हणून आमकां एक जगा भितर एक वेगळो रिस्पेक्ट तांच्यांनी मेळून दिल्लो आसा आनी हें करता आसतना भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय हें विजन आमी विकसीत भारताचें विजन आमी लोकां समोर दवरतात आनी म्हणून आमी म्हणटात की भारतीय जनता पार्टी ही मतदान दियात भारतीय जनता पार्टी बरोबर येयात आनी खूब बरें दिसलें आमचे अमर हटफडकर आसात तांची संपूर्ण टीम ह्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता तशेंच आमचे गोविंद गोयेकार आनी तेचे बरोबर आयिल्ले सगळे नासवडचे ताचे सगळे सपोर्टर उद्देश च्यारी शेखर च्यारी विराज हांच्या लिडरशिपीचेर आयिल्ले सगळे जाण आनी हे तिनूय जर पळयले आसत पंपोरपा नासवड आनी बसतोडा ह्या तिनूय पंचायत क्षेत्रा भितर तुमी सगळे प्रमुख हांगा उपस्थित आसात आनी तुमी जर मनान हाडले आसत जाल्यार डेफिनेटली ज्या तरेन उत्तर गोंया भितर 20 मतदारसंघांतले आज आमी पळयतात की 19 मतदारसंघांत लीड जगातूच दवरना ताच्या भितर आमकां ह्याय मतदारसंघा भितर लीड मेळपाक जाय हांगा येवचे पयलीं हांव सांतांद्रे मतदारसंघांत आशिल्लो उत्तर गोंयांत केवळ 2 मतदारसंघ आसात की ज्या मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीचे आमदार ना बाकी 20 ते 18 आमचे आमदार आसात पण ज्या तरेचो रिस्पॉन्स हांव पळयतालो ते आमचे मेजॉरिटी मायनॉरिटी भाव आसात सांतांद्रे आनी त्यामुळे हांवें सुरवाताक म्हणलें की कित्याक येता कारण इतले मिटिंग्स वाडत गेले ज्या तरेचो रिस्पॉन्स हळू येवपाक लागलो ते जर पळयलें आसत जाल्यार सांतांद्रे मतदारसंघांत सुद्दां आमकां बऱ्या तरेची लीड मेळटली आनी तुमची सगळ्यांची उपस्थिती आनी हे आमच्या भितर आयिल्ले अमर हटफडकर आसात गोविंद गोयेकर उद्देश च्यारी शेखर च्यारी आनी विराज ह्या सगळ्यांनी जर बरो नेट लायलो आसत जाल्यार हळडोना मतदारसंघांत सुद्दां आमकां बऱ्या तरेचें लीड मेळपाक शकतलें जेणे करून काँग्रेसीक एकूय मतदारसंघा भितर ताका लीड मेळपाक शकचे ना कारण आमी पळयतात 70 भितर सुरवात आमची जी जातली ती 70 आसत बिचोली तालुका आसत पेडणे तालुका बार्देस तालुका तिसवाडी तालुका आनी फोंडाचो एक भाग पिरोड त्यामुळे ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांक लीड मेळटली कारण आमचे जे अपोनंट आसात उत्तरे क्रमांकान बगतलो हे सगळे 22 वर्सां नंतर परत राजकारणांत सक्रीय आयले आनी त्यामुळे तेंचे कडेन भोंवपाक मनीस ना काल म्हाका आतां सकाळी कोणी तरी सांतांद्रे सांगताले की थंय 4 मनशांक जर ते मिटींग करपाक सोदताले लास्ट ते 4 लोकांनी पळयलें की आमी तरी कित्याक रावता म्हणून ते उठले आनी ते गेले आनी फायनली ते उबे रावले त्या रावंडान घरवानी लॉक सारकें ते गाडयेन बसून पडटले ते मनीस ना एक म्हणजे कशें जाता की मनीस जाय पडटा इलेक्शनाक आनी हें करता आसतना हांवें सुरवातेकूच सांगलें की भारतीय जनता पार्टी कडेन मनीस आसात कार्यकर्ते आसात ग्रावंडार काम करपी कार्यकर्ते सुरक्षीत लोकां मदीं वचपी कार्यकर्ते आसात आनी कांय लोक नरेंद्र मोदीजी पळोवन मतदान करणारे लोक आसात कांय लोक आसात सरकार बरें चलता डॉक्टर प्रमोद सावंताक पळोवन मतदान करतात कांय लोक भारतीय जनता पार्टी उबे आसात कांय लोकांक दिसता की आपले बरे मित्र मंडळी ह्या पार्टीन आसात आनी त्यामुळे रोहनाचो काही इन्फ्लुएन्स आसा त्यामुळे रोहना बरोबर आमी येतले कांय दिसता की प्लेनाक आमी मतदान करपाक जाय आनी त्यामुळे विविध पद्दतीन भारतीय जनता पार्टी बरोबर लोक येत आसात लोक येतात मोठ्या प्रमाणात पण अपोनंट जे आमचे आसात आमचे कडेन तेंचे कडेन विजन ना ज्यांच्या थंयच्यान तुमी जर कोणाक विचारलें आसत की ह्या मतदारसंघात हळडोना मतदारसंघातलो अध्यक्ष कोण जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा पण एखाद्यान जर कोणें सांगलें 20 मतदारसंघात तेंच्यांनी अध्यक्षांची नांवां सांग तुमी जाल्यार म्हाका दिसता आमचे पत्रकार भाव सुद्दां कन्फ्यूज जातले तांकांच खबर ना मतदारसंघाचो अध्यक्ष काँग्रेसचो कोणी परिस्थिती काँग्रेसची आसा आनी त्यामुळे एखाद्या राजकीय पार्टीक काम करता आसतना ते मनीस जर नासत जाल्यार तें शक्य ना आनी त्यामुळे मध्यंतरी तेंच्यांनी ठरयलें की पत्रकार परिशदो घेवन पार्टीचे हें मतां मेळटलें म्हणून मागीर लक्षांत आयलें तेंय करपाक डिफिकल्ट जावपाक लागलें आनी म्हणून आज आमी शेवट आज फाल्यां कांय लोक आनी प्रवेश करपाचे आसात त्यामुळे मोठ्या संख्येन कारण सगळ्यांक दिसता की उठ्ठाच्या पोटीन कोण वयतलो काय म्हणून जी तरपाक जाय तातूंतच वचचें पडटा आनी त्यामुळे त्या हातूंतल्यान आज म्हाका दिसता सगळे जाण तुमी आयिल्ले आसात तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता भारतीय जनता पार्टीच्या परिवारान तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता आनी जशें आमच्या मिनिस्टर रोहन बाब फोर्टेन सांगलें तुमची सगळी सार्वजनीक काम आसत बाकीचे गोष्टी ते स्वता आसत किंवा आपले मुख्यमंत्री आसत सरकार म्हणटात तें तुमची अपेक्षा करतात तुमकां परत एकदा पार्टी भितर स्वागत करतात